नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. नवी दिल्लीत मुखेल सचिवांच्या चवथ्या राष्ट्रीय परिशदेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुरा कुमारा दिसानायके 3 दिसांच्या भारत भोंवडेर आसात. नामनेचे तबलावादक उस्ताद झाकीर हुसेन काल संवसाराक अंतरले. हॉकींत भारतान बायलांच्या ज्युनियर आशिया कप 2024 सर्तींत चीनाक हारावन जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. राज्यांनी ल्हान शारांतल्या उद्देजकांक योग्य सुवाती सोदून काडून तांकां सुविधा दिवपा खातीर फुडाकार घेवचो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलो मारला. नवी दिल्लीत मुखेल सचिवांच्या चवथ्या राष्ट्रीय परिशदेत उलयतना मोदी हांणी राज्याक अनुपालन सुलभ करपाक सांगलें, जाच्या उणावाक लागून नागरिकांक चड त्रास सहन करचो पडटा. राज्यांनी नागरिकांचो सहभाग वा भौशीक भागीदारी वाडोवपा खातीर प्रशासन मॉडेलांत सुदारणा करची अशें तांणी आवाहन केलें. सुदारणा, कामगिरी आनी परिवर्तन हांचेर लक्ष केंद्रीत करप म्हत्वाचें आनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या उपक्रमांची लोकांक म्हायती दिवप म्हत्वाचें अशें मोदी हांणी सांगलें. गोबर्धन कार्यावळ ही एक मुखेल उर्जा संसाधन म्हूण पळयतात हाची मोदी हांणी तोखणाय केली. ई कोयराच्या पुनर्वापरा खातीर व्हायबिलिटी गॅप फंडींग संकल्पना सोदून काडपाक तांणी राज्यांक निर्देश दिले. देशांत संविधान आपणायिल्ल्या 75व्या वर्साच्या फांटभुंयेर राज्यसभेत आयज 2 दिसांचे खासा चर्चेक सुरवात जातली. शुक्रार आनी शेनवार लोकसभेत अशीच चर्चा जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां राज्यसभेत जाप दिवपाची शक्यताय आसा. भारतीय संविधानाचेर जावपी चर्चेत आयज आनी फाल्यां सभागृहात हाजीर रावपाक आवाहन करून भाजपान राज्यसभेच्या सगळ्या खासदारांक 3 ओळींचो व्हीप जारी केला. 26 नोव्हेंबर 1949 ह्या दिसा भारताचें संविधान सभेन औपचारीकपणान स्विकारलें आनी तें संविधान 26 जानेवारी 1950 सावन लागू जावन भारताक एक सार्वभौम लोकशाय प्रजासत्ताक म्हणून स्थापीत केलें. 2015 वर्सा मोदी सरकारान 1949 वर्सा भारताचें संविधान स्विकारल्याचो सन्मान करपा खातीर 26 नोव्हेंबर हो संविधान दीस म्हणून औपचारीकपणान घोशीत केलो. एक राष्ट्र एक वेंचणूक हाचे संबंदीत सरकारान लोकसभेत 2 विधेयकां मांडल्यात. कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल संविधान 129वी दुरुस्ती विधेयक आनी केंद्रशासीत प्रदेश कायदे दुरुस्ती विधेयक सभागृहात मांडटले. लोकसभा आनी राज्य विधानसभा वेंचणूक एकाच वेळार घेवपाची संकल्पना सुरू करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान संविधान दुरुस्ती विधेयकाक मान्यताय दिली. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या 2 सप्तकांत भारतीय भांडवली बाजारात परकी गुंतवणूकदारांक सुमार 28,000 कोटी रुपयांची उलाढाल जाल्या. विदेशी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदारांनी वा एफपीआयन भारतीय इक्विटी बाजारात 22,766 कोटी रुपया आनी रीण बाजारात 4,814 कोटी रुपया घाल्यात अशें डिपॉझिटरांच्या आंकड्या प्रमाण दिसून येता. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुरा कुमारा दिसानायके 3 दिसांच्या भारत भोंवडेर सांजवेळार नवी दिल्ली पावले. दिल्ली विमानतळार माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ एल मुरुगन हांणी तांकां येवकार दिलो. हालींच श्रीलंकेत जाल्ले राष्ट्रपती आनी संसदीय वेंचणुके उपरांत राष्ट्रपती दिसानायकांची ही पयली द्विपक्षीय भारत भेट. ह्या भेटी वेळार दिसानायके राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूक मेळटले आनी परस्पर हिताच्या द्विपक्षीय प्रस्नांचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन चर्चा करतले. तशेंच भारत आनी श्रीलंके मदल्या गुंतवणूक आनी वेवसायीक संबंदांक चालना दिवपा खातीर दिल्ली जावपी वेवसायीक कार्यावळींत राष्ट्रपती दिसानायके वांटो घेतले. ते बिहारांतल्या बोधगयाक भेट दिवपाचे आसा. राष्ट्रपती दिसानायके हांची भारत भेट ही दोनूय देशां मदलो भोवआयामी आनी परस्पर फायद्याचो सहकार आनी घटमूट जातलो अशें परराष्ट्र मंत्रालयान म्हळां. श्रीलंका हो हिंदू महासागराच्या वाठारांतलो भारताचो सगळ्यांत लागींचो दर्या शेजारी आसून प्रधानमंत्र्यांच्या दर्या ह्या क्षेत्रांतल्या सगळ्यां खातीर सुरक्षीतताय आनी वाड आनी भारताच्या शेजारी पयलो धोरणांत केंद्रस्थानार आसा. नामनेचे तबलावादक उस्ताद झाकीर हुसेन काल संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 73 वर्सांची आशिल्ली. उस्तादांक रक्तदाब संबंदीत समस्या आशिल्ली अशें हुसेनाची वेवस्थापक निर्मला बचनी हांणी निवेदनांत सांगलां. हाचे आदीं झाकीर हुसेन हांकां काळजाच्या दुयेंसा संबंदीत समस्येक लागून सॅन फ्रांसिस्कोच्या हॉस्पिटलांत दाखल केले. उस्ताद झाकीर हुसेन हांचो जल्म 9 मार्च 1951 दिसा मुंबयत जाल्लो. नामनेचे तबलावादक अल्ला राखा हांचो ते व्हडले पूत आशिल्ल्यान स्वाभावीकपणान संगिता कडेन ओड तांकां चड लागची. मुंबयच्या माहीम हांगाच्या सेंट मायकल हायस्कुलांतल्यान तांणी मुळावें शिक्षण पुराय केलें आनी उपरांत सेंट झेवियर कॉलेजींतल्यान पदवी मेळयली आनी संगीत आनी शैक्षणीक क्षेत्रांत तांची बुनयाद घट जाली. हुसेन हांणी एंटोनिया मिनेकोला ह्या कथक नर्तकी आनी शिक्षक हांचे कडेन लग्न केलें. तांकां अनिसा कुरेशी आनी इजाबेला कुरेशी ह्यो 2 चलयो आसात. 6 दशकाच्या कारकिर्दीत हुसेन हांणी 5 ग्रॅमी पुरस्कार मेळयल्यात. तातूंतले 3 ह्या वर्साच्या सुरवेक 66व्या ग्रॅमी पुरस्कारा मदीं आसात. साज, हिट अँड डस्ट ह्या सारक्या थोड्याच चित्रपटांनी तांणी अभिनय केलो. तांचो सगळ्यांत हालींचो फिल्म मंकी मॅन 2024 वर्सा प्रदर्शीत जाल्लो. झाकीर हुसेन हांणी भारतीय आनी आंतरराष्ट्रीय अशा जायत्या नामनेच्या कलाकारां वांगडा काम केलां. हुसेन हांकां 1988 वर्सा देशांतलो सर्वोच्च नागरी भोवमान पद्मश्री, 2002 वर्सा पद्मभूषण आनी 2023 वर्सा पद्मविभूषण फावो जाल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लीच्या आर्मी हाऊसात विजय दिवसाच्या पूर्वसंध्येक आयोजीत केल्ल्या घरगुती स्वागत समारंभाक हजेरी लायली. ह्या वेळार उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, संरक्षण मुखेल जनरल अनिल चौहान, लष्करी मुखेल जनरल उपेंद्र द्विवेदी आनी हेर लोक हजर आशिल्ले. 1971 वर्साच्या झुजात भारतान पाकिस्तानाचेर मेळिल्ल्या जैताचो उगडास करपा खातीर आज देशांत विजय दिवस मनयतात. भारत एक असो देश जाला जाचे कडेन व्हड अपेक्षा आनी जापसालदारकी आसा अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळां. नवी दिल्लींतल्या एका कार्यावळींत उलयतना डॉ. जयशंकर हांणी जागतीक प्रतिसाद करतो म्हूण भारताची वाडटी भुमिका ठामपणान मांडली. देशाचे द्विपक्षीय संबंद आनी परराष्ट्र संबंदांत लक्षणीय वाड जाल्या आनी परदेशांत काम करपी निवासी भारतीयांच्या संख्येतूय लक्षणीय वाड जाल्या अशें तांणी सांगलें. पुरवण साखळीची पुनर्मांडणी करप होय भारतांत तंत्रगिन्यानाच्या वाडीक उत्प्रेरक आसा अशें मंत्र्यान नमूद केलां. हॉकींत भारतान काल राती ओमानांतल्या मस्कतात जाल्ल्या बायलांच्या ज्युनियर आशिया कप 2024 सर्तींत जैत मेळयलें. विजेतेपदाच्या लढतीत भारतीय पंगडान पेनल्टी शूटआवटात चीनाचो 3-2 असो पराभव करून विजेतेपद मेळयलें. पेनल्टी शूटआवटात भारताची गोलकीपर निधीन 3 म्हत्वपूर्ण सेव्ह केले, जाल्यार शूटआवटात भारता खातीर साक्षी राणा, इशिका आनी सुनिलिता टोप्पो हांणी गोल केले. ताचे आदी तिसऱ्या क्वॉर्टरांत जिन जुआंग टेन हांणी चीना खातीर गोल केल्लो. ताची कनिका सिवाज हांणी भारता खातीर बरोबरी केली आनी गोल केलो. दादल्यांच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटांत भारत आनी ऑस्ट्रेलिया हांचे मदीं बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी तिसऱ्या कसोटीचो तिसरो दीस सध्या ब्रिस्बेनांतल्या गाब्बा हांगा सुरू आसा. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह बस्तराच्या विभागीय मुख्यालय जगदलपुरांत बस्तार ऑलिंपिकाच्या समारोप सुवाळ्याक आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत उलयतना बस्तार विभागांतल्या सगळ्या 7 जिल्ह्यांची वळख जावन बस्तार ऑलिंपिक जातली अशें शाह हांणी सांगलें. ह्या बस्तार ऑलिंपिकांतल्यान ह्या वाठारांत शांतताय, सुरक्षा आनी उदरगतीची बुन्याद घालतले अशें तांणी म्हळें. ह्या सुवाळ्या वेळार 8 पंगडांनी एक भव्य मार्च पास्ट सादर केलो. तातूंत आत्मसमर्पण केल्ल्या नक्षलवाद्यांच्या पथकाचोय समावेश आशिल्लो. 1,50,000 परस चड खेळगडे बस्तार ऑलिंपिकांत वांटेकार जाले. प्रादेशीक पावंड्यावेल्या सर्तींत सुमार 3,000 खेळगड्यांनी आपली कुशळटाय दाखयली. समारोप सुवाळ्याक मुख्यमंत्री विष्णुदेव साई आनी उपमुख्यमंत्री विजय शर्मा हजर आशिल्ले. केंद्रीय गृहमंत्र्यान सांजवेळार जगदलपुरांत आत्मसमर्पण केल्ल्या माओवाद्यां कडेन आनी नक्सली हिंसाचाराक लागून त्रासांत पडिल्ल्या कुटुंबां कडेन संवादूय साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 29 डिसेंबराक आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत भारत आनी देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यक्रमाचो हो 117वो भाग. लोक ह्या कार्यावळी खातीर आपली कल्पना आनी सुचोवण्यो 1800-11-7800 ह्या टोल फ्री क्रमांकाचेर दिवपाक शकतात. लोक नरेंद्र मोदी ॲप वा माय गोव ओपन फोरमा वरवीं आपलें मत ऑनलायन दिवपाक शकतात. आगामी भागा खातीर सुचोवण्यो ह्या म्हयन्याच्या 27 तारखेमेरेन स्विकारतले. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्कार, आकाशवाणी न्यूज संकेतथळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो. तशेंच एअर न्यूज, डीडी न्यूज, पीएमओ आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच आकाशवाणी प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली. क्षयरोग म्हळ्यार टीबी आनी अंमली पदार्थाच्या व्यसना विरुद्धच्या लढ्यात यशस्वी जावपाक जागृताय आनी लोकांचो सहभाग म्हत्वाचो अशें लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी म्हळां. नवी दिल्लीच्या मेजर ध्यानचंद नॅशनल स्टेडियमांत टीबी मुक्त भारत आनी नशा मुक्त भारत मोहिमा बद्दल जागृताय वाडोवपा खातीर राजकीय पक्षांतल्या संसद वांगड्यां मदीं मैत्रीपूर्ण क्रिकेट मॅचीचें उक्तावण करतना बिर्ला हांणी हें सांगलें. 2025 मेरेन भारताक क्षयरोग मुक्त करपाची मोहीम एक भौशीक चळवळ करची आनी आपापसात निरोगी स्पर्धेची भावना विकसीत करपाचें आवाहन तांणी केलें. क्षयरोग हो एक रोग जाका व्हड आव्हानां आनी अडचणी येतात अशें सभापतीन भर दिलो. लोक, खासा करून गरीब लोकांक ही आव्हानां पयस करपा खातीर राष्ट्रीय संकल्पाची गरज तांणी व्यक्त केली. भारतीय हवामानशास्त्र विभाग म्हळ्यार आयएमडीन फुडल्या 5 दिसांत वायव्य भारता खातीर आनी फुडल्या 3 दिसांत मध्य भारतांत खर थंडीचे ल्हार कायम उरतले असो अदमास काडला. आयएमडीच्या म्हणण्या प्रमाण फाल्यां मध्य प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी थंड ल्हारां ते खर थंड ल्हारां मेरेनची परिस्थिती पातळटली. जम्मू काश्मीर, लडाख, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी अस्तंत राजस्थानांत फुडल्या 4 दिसांनी थंडीची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नवी दिल्लींत मुखेल सचिवांच्या 4थ्या राष्ट्रीय परिशदेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुरा कुमारा दिसानायके 3 दिसांच्या भारत भोंवडेर आसात. नामनेचे तबलावादक उस्ताद झाकीर हुसैन काल संवसाराक अंतरले. हॉकींत भारतान बायलांच्या ज्युनियर आशिया कप 2024 सर्तींत चीनाक हारावन जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.